स्टेटीचे आमच्या ओबीसी मोर्चाचे वायस प्रेसिडेंट आमचे शशिकांत सावंत, तसेच आमच्या मध्ये आसा मंडळाचे ट्रेजरर फ्रांसिस्को कोम आणि बाकी सगळी हांगासर टीम जी आम्ही हांगासर एसटी मोर्चा, ओबीसी मोर्चा, तसेच मायनॉरिटीज मोर्चा आणि किसान मोर्चा हांगासर डिक्लेअर करतले हे सगळे कमिटीचे मेंबर्स, तसेच बीजेपीचे कार्यकर्ता, पंच, सरपंच सगळे तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आणि खुशी बघता आयज आम्ही मंडळाच्या वतीन आम्ही चाली मोर्चा हांगासर डिक्लेअर करता. तुका खबर आसतले 2027 इलेक्शन जावपाचे आसा आणि त्या इलेक्शनाची तयारी ही जोरान आमच्या सांतांनी चलता. हे आम्ही युवा मोर्चा काढलेला आसा, महिला मोर्चाय हांगासर काढलेला आसा आणि हे चाली मोर्चा असे सगळे 7 मोर्चा आम्ही हांगासर सांतांनी आमच्या वावर करतले. आम्ही मंडळाचे काम हांगा चालू आसा. तसेच आमच्या या युवा मोर्चाचे, महिला मोर्चाचे बाकीचे आयज 4 मोर्चा आम्ही ते काढतले. त्याच्या खाल्यार एक जबाबदारी आसतली की सांतांदेचो सीट, बीजेपीचो सीट हांगासर निवडून हाडपाचो ही व्हडली जबाबदारी त्यांच्या खांद्यार आसतली. आशा बाळगिता की सगळी कमिटी एकमतान आणि मनांतल्यान आमच्या ह्या सांतांदेच्या खातीर व सांतांदेचो आमचो सीट हाडपाक काम करतली. आणि सांगपाक मातशें दुःख दिसता की आयज आमचो दिगांत जो युवा मोर्चाचो प्रेसिडेंट आसा तेजो बापूय सिरियस आसा. तेका लागून आमचे सर फ्रांसिस्को सेल्वेरा मातसो तेंका लेट जालो. काही कारणाक लागून धाकूय हांगासर येवपाचें आसलें, तेंकाय लेट जालो. सो आमी तशीच मिटींग फुडें व्हरया. सगळ्यांचे स्वागत करता. म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव मागता मंडळाचे अध्यक्ष बाब तुषार हांचे कडेन की आमचे प्रभारी हांचे स्वागत करचें फुलां दिवन. तशेंच बाय सोनिया हांकांय बी फुलांचो गुच्छ दिवन स्वागत करचें. आणि बाब श्री शशिकांत नायक जनरल सेक्रेटरी हांचे बी स्वागत करचें. आमचे जनरल सेक्रेटरी तुषाराचे स्वागत करता. पळय हांगा म्हणटा तें जनरल सेक्रेटरीचे पळय कशें आणि आता आमी मातशें फुडें वचत बेगीन येतले आमचे धाकू बाब आनी हे दोगूय सद्या तेंचा हरदुत्रा म्हळ्यार तेन्ना येतले ते आमी मातशें पयलीं सुरू केलां. हांव मागता आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब शशिकांत नायक हांचे कडेन की तांणी आतां सगळ्या जे चारूय मोर्चा आसात तांची टीम तांणी जाहीर करची. आणि आमचे जेन्ना सिल्वेर बाब येतले तेन्ना तांची प्रेसिडेंटाची तांणी डिक्लेअर केल्या न्ही. हय पण टीम तांणी डिक्लेअर प्रेसिडेंट डिक्लेअर करून मागीर पूण आतां कितें करुया. म्हाका दिसता सराचें आमकां संबोधन पयलीं जावं न्ही, कारण सगळ्यांच्या हाज्या आढावो घेवपाक हांव सराक विनंती करता की तांणी उलोवणें करचें म्हणून. फंक्शन असतं म्हणून म्हाका तरी ऑकवर्ड दिसता की प्रत्यक्ष एक प्रभारी प्रॉब्ली हो शेवटचो वेळ. आमी हांगा सगळ्या जाणांचे जमल्या पळयलो की हो भारतीय जनता पार्टीच्यो ज्यो कितें स्किमी आसा, ज्यो कितें एडवांटेजीस आसा, तुमच्या बद्दल कितें क्वेरीज आसा, स्किमी तुमच्या बरोबर पावोवप आनी तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते सरकारा पर्यंत पावोवप. समजूंक शकता जेन्ना आमचो जेन्ना आमदार आसता तेन्ना एका मातसो इशू आसता. तरी जी गोश्ट खूब 4.5 वर्सां पयलीं जाल्या ती काय आतां करेक्ट करूंक शकना. फुडल्या खेपेक शुअरली ती चूक सुदारतली अशी म्हाका आशा आसा. दुसरें ह्यो 4 कमिटी जेन्ना डिक्लेअर जातली तेन्ना स्टेटी कडल्यान जितल्यो कमिटी डिक्लेअर जाता हो प्रोसेस कंप्लीट जातलो. सो प्रॉब्ली प्रत्येक बुथार वचून कमिटी रिव्यू करता.
जाय केल्या जवळजवळ 24 बुथांचे कंटेंट 27 बुथांचे जाल्यार टोटल सांतांद्रे मतदारसंघात आयज 37 बूथ आसा आनी 18,235 वोटर आसा चलया. सो 37 पार्ट आसा आनी 18,235 वोटर्स आसा. जी ऑर्गनायझेशनल इनिशियल जी मिटींग आसा पळय न्हू ती म्हाका दिसता सिल्वेरान अध्यक्षान बी व्हरून बी फुडें वयल्ली आसा. आतां 15 तारखेच्यान प्रोबब्ली बुथार फुडें एक्टीव कशें जावप. हांव फक्त उलयता आसतना इलेक्शनाचेच उलयता. म्हणजे तुमकां जर इलेक्शन जरी आमकां इम्पॉर्टंट आसलें जाल्यार गव्हर्मेंटाचे स्किमी सगळे कडेन पावता काय ना. तुमचो कितें इश्यूज आसा तो गव्हर्मेंटा कडेन पावचो ना हांगा सरळ सांगता. म्हणजे वायट ठरनाका सांतांद्रे मतदारसंघ त्या बाबतींत मातसो कमी आसा. तितून प्रोबब्ली आमी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेवंक जाय. प्रोबब्ली आतां विचारीत महिलांक जर विचारीत जाल्यार तुमी सगळे डॉक्टर चॅकअप केले म्हणून जाल्यार कोणाचोच हातूच वयर येवचो ना. बरोबर केन्ना करपाक रावता. गव्हर्मेंटान ह्यो स्किमी ज्यो काडटा त्यो फक्त अनाउन्समेंट करपाक काडना. त्यो सगळ्यांनी गोंयकारांक बऱ्या खातीर काडटा. DSY स्कीम काडल्या किंवा गृह आधार काडल्या किंवा लाडली लक्ष्मी काडल्या किंवा तुमचो चेक बाय दोतोर स्कीम काडल्या. ह्यो फक्त पेपरार घेवपा खातीर काडूंक ना. किंवा सिग्नेट सरान इनिशिएटीव घेवन तुमचे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामीक बसपाक तुमकां ट्रेनींग दिल्यो. ह्यो सुद्दां एक गव्हर्मेंटाचो इनिशिएटिवाचो पार्ट आसा. सिग्नेट सरान हांगा इनिशिएटीव घेवन केलो. ह्यो स्किमी सगळ्या भुरग्यां पर्यंत पावल्या काय ना हेजो आमकां खंय तरी अभ्यास करपाची गरज आसा. 18,234 आमचे भुरगे कितें आसा किंवा 16 वर्सांचे कितके आसा 17 वर्सांचे कितके आसा तांकां पर्यंत ह्यो पावता काय ना ही पावोवपाची आमकां गरज आसा. त्या खातीर प्रोबब्ली एक 15 तारखेच्यान प्रत्येक मतदारसंघांनी वेगळी मिटींग जातली. गव्हर्मेंटाचें काम स्किमी करपाचें तें तुमच्या पर्यंत पावोवपाचें. तुमच्या वाड्यार तुमच्या पार्टान तुमच्या वळखीच्या लोकांक तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमच्या सयऱ्यांक ती पावला जाल्यार ती पळोवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमची. कोणाक कितें विचारपाचें आसा हेच्या बद्दल सगळ्यो स्किमी वेबसायटीचेर आसा. आमी दाखोवपी आसा सगळे जाण आसा. हांव चड उलयना. सगळ्या सरी पावलो आसा. सगळ्यांक अभिनंदन. आतां फक्त एक प्रोसिजर करून कोणाक तरी एका कमिटीचो आमी अध्यक्ष करता कोणाक तरी कमिटीचो चेअरमॅन करता हेजो अर्थ असो की ही काम तेंचें हें काम आमच्या सगळ्यांचें आसा. आमच्या सगळ्यांनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन सांतांद्रे मतदारसंघाचे फुडें आमकां काम करचें. देव बरें. देव बरें करूं. कोण उबे आसा मातशें येवन बसा. हांवें कदेलां आसा प्लीज. फुडली बाबान सांगलां तशें कोणाचे कितेंय प्रश्न आसत जाल्यार उक्त्या मनान आनी मोठ्या आवाजान तुमी मेकळेपणान उलोवपा जाता. तांकां आतांय सांगलें जाता मातशें तुमचे मागीर सांगलें जाता. हें जातकूच सुद्दां उलयल्यार चलता. बाबा कितें तुमकां डिफिकल्टी येता तुमच्या हातून वॉर्डांनी तुमच्या हातून डिफिकल्टी जर येता खंयच्यो स्किमी तुमी कितें आसत जाल्यार तुमी उक्तेपणान विचारपाक जाय. हांव मागतां म्हणजे मंडळाच्या अध्यक्षा कडेन आनी आमचे श्री फ्रांसीस सिल्वेर जे आमचे कॅन्डिडेट ते आयला तांकां बुके दिवन तांचें स्वागत करता. तशेंच आमच्या मदीं दोतोर काकणकार आयिल्ले आसात. तांकांय बुके दिवन तांचें स्वागत करचें. जे आमचे पयले सगळ्यांत सिनियर अशें म्हणल्यार जाता तांणी इलेक्शनूय लडिल्लें आसा. आनी बाय ऑर्डरींग लेडीज सदांच तांचे कडेन आशिल्ली पयली पासून भारतीय जनता पार्टी
जी जेन्ना कांयच नाशिल्ली तेन्ना सुद्दां ऑर्डर केल्ली भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा तांचें आमी स्वागत करतात. आतां हांव मागतां दोन शेवटी उलय आमचे तुमी पार्टीचे सिनियर लिडर तेन्ना ह्या टिमीक तुमच्या सिनियर तुमच्या बरोबर जे आशिल्ले तुमकां कांय फेसीस तुमकां हांगा दिसची पडटा आसतली सगळे आसात पूण जे आतां ताज्या नंतर यंग जनरेशनूय आसा आनी बाकीचे सगळे आसा तांकां तुमी एक दोन उतरां सांगप गरजेची की पार्टी कशा तरेन वयर सरली आनी कशा तरेन आमी आतां काम करूंक जाय. ही आजी किसान मोर्चाचे आमचे चार किसान मोर्चा मायनॉरिटी मोर्चा असे 4 मोर्चा आज इन्स्टॉल करतात. आज ही आमची भारतीय जनता पार्टीची एक व्हडले मोर्चा म्हणल्यार लिडर सोदून काडपाची आनी तांकां आयज हे पदवी दिवपाची म्हणजे तांकां भितर घेवपाची डिक्लेअर करपाची आयज ह्या मिटिंगेक म्हाका आपयला हांगसर आनी म्हाका खूब उमेद दिसता की जी भारतीय जनता पार्टीचे एक बी घातलें आमच्या घरा कडेन हांवें भेण्याक बी घालें आनी म्हज्या नातवाच्या हातान भेण्याक बी घातली. आतां ती भेणे सामकी फुलोवन आयली सामकी. तशें हे भारतीय जनता पार्टीचे बी आमच्या घरांत मनोज पर्रीकारान म्हाका काँग्रेसीची तिकेट मेळटाली ती आतां ती काडून भारतीय जनता पार्टीक जॉयन जावंक सांगलो. सगळ्यांक आमच्या गांवच्या लोकांक आरे हो काँग्रेसचो रावणा आमगेर येता आतां एकटो BJP जालो आनी हांवें आयकपाचें जायते लोकांची BJP भजे ते भोंवता आसतना सगळीं उतरां आयकलीं आमच्या बराबर म्हाका आदार दिवपाक जायते जाण आयले करून आनी चड तातूंत सगळ्यांत व्हडलो जाचो आमी आदार करता तो हो ऑर्डरीचो घोव बाब पोरफीर बरें येवन दोतोर आमचे बरोबर या हें व्हडली मागीर पोरफीर आनी हांव भोंवता सगळे बऱ्यांनी भोंवले. इलें करून एक इलेक्शन जालें. मागीर पळयताले दुसऱ्या इलेक्शनान म्हाका पर्रीकार म्हणलो तूंच राव. हांव रावलो आनी मातशें वयर सरलो आनी एक पाट इलेक्शनान रावलो सामको तेंकोन पावलो एका तेंकोत आनी आतां पळय संवसारांत कितें जावंक शकता आनी कितें जावंक शकना पळय तें जे बरोबर हांव आरे तुरे करून तो करतालो खबर नाशिल्लें आमी तेन्ना तेच बरोबर आयज हे पार्टीक ताका आमी भितर हाडलो. ही जी आमच्या BJPची ताकात एक काँग्रेसीन भोंवलेलो सामको मुंगवलेलो मनीस त्या मनशाक आमच्या पार्टेन भितर हाडून आयज आमी ताचे सगळे आमचे कार्यकर्ते बाब शशी प्रेमानंद श्यामसुंदर उर्फी आनंद हे सगळे लोकांनी आज तुमी सगळे एकपटी जावन हाका जिखून हाडपा खातीर आमी आतां आवडटात आनी आतां रोखडेंच इलेक्शन जातलें आनी त्या इलेक्शनान काय 100% हांव बरोवन दिता तुका. हांव सगळ्यांक जाणटो अबावट 80 फुडल्या इलेक्शनाक हांव नको खंय पावतलो म्हणून पूण इतलें हे सांगता हे इलेक्शनाक हांव हेजे बराबर उरतलो आनी हे फावट आमी मातशे दिसवटून गेले आमचोच गुन्यांव जालो. हे फावट गुन्यांव बी कांय जावपा ना बरे मेजॉरिटीन जिखतले काय जिखना सांगूया. भारतीय जनता पार्टी खातीर कित्याक मत मारचें जाय. भारतीय जनता पार्टी ही लोकांची सेवा करपाची पार्टी आनी आतां जें पळय कितें चलता फुडें तातूंत आतां दुसरे पळय आतां कोणी रावतले आमचे पत्र ते रावतले म्हणून ते काँग्रेसवाले आनी आयज काँग्रेसवाल्यांनी कितें केलां आख्या इंडियेक कितें केलां सगळ्यांक टीव्हीचेर पळयता तुमी ते काँग्रेसवाल्याचो राहुल गांधी ते भोंवता आमची इंडिया कशी काबार करची भायर संवसाराक भोंवता
लोकांक पयशे दिता आनी आपलो इंटरव्यू घेवपाक लायता अमेरिकेक भोंवता हांगा भोंवता इंडियेक अशें जालां इंडियेक तशें जालां आनी आतां ते जेन कॉक्रोच पार्टी कॉक्रोच कॉक्रोच नांवूय बरें पळय कॉक्रोच पार्टी म्हूण केल्या आनी आख्याच आमच्या भारताक उजो लावपा खातीर तो फुडें सरता असल्या पार्टी तुमी मत दितले सांगात कोणी राव तो ह्या पार्टीक मत घेनात कित्याक लागून ताची पयलीं ते पार्टीचें कितें तें तुमी जाणात आनी आतां पयलीं सगळें बरें आसा आतां आमचें मातृभुमी म्हणजे आमी जेका आमी ते माय म्हणून म्हणटात ताकाच उजो घालतात असले मनशाक असले पार्टीक केन्नाच मत मारूं नाकात केन्नाच मारूं नाकात चुकोन बसून तेजें नांव घेवं नाकात कोणी राव तो आमची पार्टी लोकां खातीर आतां कितें जाता आमचें मातशी कम्युनिकेशन एकामेका कडेन घेवपा जाय आतां आमचे कितें जातले हे आतां मनीस जातले किसान मोर्चा हे मोर्चा ते आतां फुडें सरतले तेन्ना हांव इतलें चोरी वगत केना खूब लोक आसा उलोवपाचे आमकां मातसो वगत जालो आमचो एकटो कोणी मातसो बरो ना तो मणिपाल आसा ताका हाडपा खातीर वगत जालो म्हाका आनी ताका आमी सगळे येवपाक सिल्वेरी बरोबर रावतले सिल्वेरीकूच तिकेट मेळटली आनी सिल्वेरीकूय आमी बरे मतांनी निवडून हाडटले सगळ्यांक सांगतात हाडयो काय नाका हाडया ह्या पाट पोस्टीत हांवें फाटल्या पाट पळयलां मातशी एवढे तेवढे आमचे दिसले त्या वाटेन त्या कोणा सांगले ह्या पाट आमी कशेंच हालचे न्हू बरें मतान हाडया आनी तुमकां परतें देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक म्हाका तुमी 2 उतरां उलोवपाक दिली हांव देव बरें दोतोर अबाव 80 म्हणटा 84 जाला हो मनीस आनी नशीब हें पळय ताची उलोवप 15 वर्स हे स्वातंत्र्य दिन जो आसा आमचो त्या दिसा हो जल्मला आनी 85 कंप्लीट करता त्या 15 वर्साक सगळे येतले अनाउन्समेंट जाला सगळे येतले घरा कडेन सगळे घरा कडेन येतले 15 तारखेक सेलिब्रेट करपाक जाय तरी आमी करता कितें करपाचें आमी करता बरें आतां आमचे दुसरे सिनियर जे हांच्या बरोबर काम केलां ताका मातशें उलोवपाक लायता बाय ऑर्डर मिनिट्स Thank you, Mr. Lawande. हांव चड उलोवचें ना हांव फक्त तुमच्या लागीं थोडे प्रश्न विचारतलें इंग्लिशीन एक म्हणणें आहा डू नॉट आस्क वॉट युअर कंट्री हॅज डन फॉर यू बट आस्क वॉट यू कॅन गिव युअर कंट्री आमी विचारचें न्हू आमच्या देशान आमच्या खातीर कितें केलां पळय तें पूण आमी जबाब दिवया आमी आमच्या देशाक कितें केलां पळय तें कितें करतलीं आमी जो एक नागरीक जो इंडियेचे मातृभुमीचेर जल्म घेता तो इंडियन म्हणून वयता आमची इंडिया वी आर सिटीजन्स ऑफ इंडिया आनी आमकां गर्व दिसता टू से दॅट वी आर इंडियन्स आमी इस्कॉलान आसतना एक प्लेज म्हणटाली सदांच असेंब्ली जाली म्हणटा इंडिया इज माय कंट्री ऑल इंडियन्स आर माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स तर हीच प्लेज भारतीय जनता पार्टीन आमकां अशी शिकयल्या गेल्या 28 वर्सां हांव भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर म्हाजो संबंद हांवें खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन लायफान केन्नाच पयले एंट्री जावंक ना आनी जेन्ना दोतोरान सांगलें म्हाका की तूं एक महिला मोर्चाचें तुका हेड करता हांव एक टिचर आनी टिचर खंयची डायोसिस सोसायटी ऑफ एड्युकेशन पाद्रीच्या इस्कॉलांतली टिचर आनी जेन्ना तांकां कळ्ळें
की हांव पॉलिटिक्सान इनवॉल्व आहा म्हणून भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांक आनी लिडरांक सपोर्ट करता म्हणून टीचर म्हणटकर हांव 11वी आनी 12वी शिकयतालें. आनी 11वी आनी 12वी शिकयता आसतना हांव खूब हिस्ट्री टिचर आनी सोशियोलॉजी टिचर. हांव भुरग्याच्या मनान म्हज्या देशाचो प्रेम खूब वाडयतालें आनी तांकां सांगतालें की फुडलो भविश्य तुमच्या हातीन आसा. आमचो जर इंडिया वयर सरतलो जाल्यार हे युथाच्या हातीन आसा. तुमी जे भविश्य घडयतले त्या प्रमाणे इंडिया घडटली. आनी खरेंच म्हाका अभिमान दिसता खंयच्याय ऑफिसान वचून म्हाजे स्टुडंट मेळटात म्हाका. कोण मामलेदार, कोण आनी कोण नर्स, कोण आनी खंय अशे व्हडले व्हडले जाग्यांचेर काम करतात. आनी जेन्ना ती म्हाका वळखीतात तेन्ना म्हाका खूब खुशी दिसता की ह्या भुरग्याक 2 वर्सां ह्या जिविताची तेजे हांवें घडयली म्हणून. आतां हांव तुमचे लागीं प्रश्न विचारता. भारतीय जनता पार्टीन तुमकां कितें दिलां? फाटलीं इतलीं वर्सां बीजेपी गोंयान राज करता. बीजेपीचे राज गांवांनी पंचायत घडयलेले आसा. ह्या आमच्या सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडर मिस्टर सिल्वेरा भारतीय जनता पार्टी चडशे पंचायती आपल्याच्या हातीन घेतलेले आसा. आनी जेन्ना हे पंच सरपंच आमचे म्हणटा आमी पळय आमचो भाटयेच्या गांवचो हालींच निवडून बाय इलेक्शनाक निवडून येयला मिस्टर गोवेकर. उबर आहा रे. आमच्या गांवकार वाड्याच्या लोकांनी ताका मोठ्या ताळी दिवच्यो प्लीज. आमचे गांवकार वाडे 1 to 1 फायट RGP आनी BJP. हांव तर इंडियेक नासलें, हांव भायर आसलें, तरी पूण हांवें जायते म्हाज्या सपोर्टरांक सांगलें की गोवेकर आमचो कॅन्डिडेट आनी भारतीय जनता पार्टीचो फ्लॅग परतो आमचो गांवकार वाडे लागपाक जावो. मेजॉरिटी क्रिश्चन गांवकार वाडे. आनी ह्या लोकांनी भरवसो दाखयलो हे गोवेकराचेर आनी ताका निवडून हाडलो. तर म्हाजो प्रश्न तुमकां, बीजेपीन तुमकां कितें दिलां? प्लीज आन्सर करा. गुड गव्हर्नन्स. गुड गव्हर्नन्स. आनी कोण कितें सांगूंक सोदता? स्टेबिलिटी. आयज एक चीफ मिनिस्टर, फाल्यां दुसरो चीफ मिनिस्टर ना. आमचे चीफ मिनिस्टर पळय आसा ते आसा थंय बसून आनी आपल्याचो टर्म कंप्लीट करता ते. आनी कितें दिलां बीजेपीन गोंयांत? गुड हॉस्पिटल्स. खरेंच म्हणटा तो आमचो पंच मेंबर म्हणटा गुड हॉस्पिटल्स म्हणून. आनी ह्या गुड हॉस्पिटलाचो हांवें अनुभव घेतला. आमच्या पेडणे तालुक्यान रिमोट तालुका आयुष हॉस्पिटल बांदलें श्रीपाद भाऊन. आनी ते आयुष हॉस्पिटल पळय बांदलां. चडसो लोक आमचो भायलो आवट ऑफ गोवा येता थंय आनी बरी फेसिलिटी मेळटा. आनी जेन्ना म्हाजो घोव बरो नासलो हांवें आयुष हॉस्पिटलांत ताका एडमीट केल्लो आनी भाऊन थंय फोन मारून म्हाज्या घोवाक VIP ट्रिटमेंट दिलो. तर बीजेपी पार्टी कार्यकर्त्यांक केन्नाच विसरना. हो इम्पॉर्टंट मुद्दो. खंयी तूं आसूं, रस्त्यार आसूं, खंयच्या ऑफिसान आसूं आनी खंयचोय तर आमचो लिडर थंय आसा जाल्यार तुका येवन हॅलो हांव बरो मरे. चड करून आमी आमचो अनुभव भाऊ कडल्यान घेतला. भाऊ खंयी रस्त्यार मेळो तुका वळखीता. बस रे गाडयेन यो लिफ्ट दिता तुका. केन्नाय तूं वच भाऊचे सायनीक. भाऊ सायन मारता रोखडोच खंय आपल्या बड्ड्या दिसा पासून तो बिजी सोशल वेलफेअर फॉर्माचेर सायन मारपाक. आनी कितें दिलां तुमकां? बरें डेव्हलपमेंट, इन्फ्रास्ट्रक्चर, बरे रस्ते, बरे ब्रिजीस,
म्हणटकर मरे ते बरे बरे रस्तेच बरे बरे ब्रिज आनी हें म्हाका काम बरें करता ते कमिशन हांव म्हणटा तें आहा तेंचे फाटल्यान पूण काम बरें करता ते डेव्हलपमेंट बरो करता ते ही उतरां आमी काँग्रेस वाल्या कडल्यान आयकलेलीं आसा तरी तर ते आमच्या ऑपोजीट या मोपा एअरपोर्ट येस आनी कितें दिलां आमकां आमच्या घरांनी म्हजें घर हें पळय आतां हें सांगता की जायतो लोक असो फुडें वयर सकयल जातालो घरां आमची आसा पूण दाखले आमचे कडेन ना तर प्रमोद सावंतान म्हजें घर स्कीम हाडली आनी जायत्या लोकांक आतां मातसो तकलेक सुसेग जाला ते पयशे तेजे भरले आनी म्हजें घर रेग्युलरायज केलें आनी कितें येयलां तुमकां म्हजें फ्लॅट येस बायलो ही हा काय मॅडम नमस्ते काय मॅडम न्हू लेडीज गर्ल्स लाडली लक्ष्मी 1 लाख रुपया तुमच्या अकाउंटान जमा जाता आनी क्रायटेरिया अशी पळयना आमचे खोजले पासून म्हणटा पावरफुल बीजेपी येस ओके ही लाडली लक्ष्मी स्कीम पळय कितल्या लोकांनी घेतल्या ती 92,000 people have already availed of लाडली लक्ष्मी तुमच्या घरांनी पावले जायतो लोक न्हू आमी तांकां लोकांचे म्हणटा मेमरी शॉर्ट एका बायलेक न्हू हांवें आमकां एक एग्जाम्पल सांगता एका बायलेक हांवें सांगलें तूं बीजेपीक वोट मार कित्याक तुका ते 2000चे DSS पेन्शन केलां ताका लागून तूं वोट बीजेपीकूच मार जाणटी बाय 90 years old जाल्यार तेजें उत्तर कितें आसलें म्हाका जाण तूं अगो बाये ते स्कीम केला तो मनीस मेलो कोणाची खबर उलयता ती पर्रीकराची पळय ते 90 वर्साचे बायले पासून खबर आहा की तो स्कीम केलो मनीस मेलो हांवें म्हणलें स्कीम केलो मनीस मेलो पूण तुजे अकाउंटान पयशे येवपाचे ते येता न्हू म्हयन्याच्या म्हयन्याक पळय तें सारकें हांवें म्हणलें तेकाच लागून तुजें मत बीजेपीक वचपाक जाय आनी कितें आमकां आहा लेडीज दीन दयाल आनी कितें गृह आधार बायलांक 1,500 रुपया बायलो थिंगा बँक मॅनेजराचो जीव खाता थिंगा वचून मॅनेजर जालें मरे 5 तारीख अजुनूय पयशे क्रेडीट जावंक ना तुवें हाडलें कितें रे वाटेर जायते मॅनेजर म्हाका सांगता हे पळय तुमी बीजेपी सरकार पळय स्कीम ह्यो करता न्हू ते आमचो बेजार पिड्यार करता म्हणलो येवन म्हणून मागीर तुमकां इन्शुरन्स स्कीम केल्या प्रायम मिनिस्टर स्कीम आनी आमची गोंयची स्कीम आसा 5 लाख ही अटल योजना स्कीम 5 लाखाची आनी हांगासर आमच्या गोंयच्या सरकाराची स्कीम आसा तर सगळ्या लोकांक आमी सांगपाची गरज आसा सेल्फ हेल्प ग्रूप केल्या तुमकां फंडींग सिडींग मनी दिल्या स्टार्टअप करपाक तुमकां तरणाट्यांक तुमकां बरे बरे आयडिया आहा तुमी आपल्याचो ओन बिजनस स्टार्ट करता स्टार्टअप करपाक तुमकां फंडींग करपाक सरकार दिता सो हे सगळे स्किम्यो येता तेन्ना लोकांक सांगपाची गरज आसा की हे बीजेपी सरकारान केल्या सरकार म्हणल्यार चलना तांकां उगडास करपा जाय की हे बीजेपी सरकारान केल्या आनी तेन्नाच मागीर लोक बदलता पयरूच म्हाका एक बाय मेळ्ळी बँकान आनी म्हाका म्हणपाक लागली तूं फाटल्या इलेक्शनान नासली न्हू हांवें म्हणलें ना हांव भायर गेलें ना आतां तूं ना त्या फुलाच्या पार्टीक हांव फुलाच्याच पार्टीक आहा म्हणलें मागीर हांवें म्हणलें आतां तूं वोट कोणाक दितली गे
इंडिपेंडंट लेडी त्या आमकां पयशे केले ताका दिवचे पडले म्हणून. सो अशें करून तर आमी कम्युनिकेशन हांवें लाभ घेतलो आनी हांव बी हांगा चलचें ना. हांवें लाभ घेतला, हांव 10 जाणां कडेन उलयतलें. हां, ही स्कीम आहा, ही स्कीम आहा, हेजेर फायदो घेवंक जाता, हें करपाक जाता, जाल्यारूच लोकांची मनां बदलतली. आमी म्हणटा सिल्वेरान सर्विस्यो दिल्यो आनी जेन्ना तेणें 200 वयर सर्विस्यो दिल्यो, कित्याक लागून दिवपाक पावलो तो? हेच्या फुडें 200 वयर सातान सर्विस्यो केन्ना येवंक ना. पूण फाटल्या टर्माक सिल्वेराच्या अंडर 200 वयर सर्विस्यो येयल्यो, कित्याक लागून? अरे न्हिदली गरम जाता, आयकता मरे तो, सांग पूण तेका. हय, ओके, बीजेपी सरकारान केल्या म्हणून. बीजेपी सरकार घराघरांनी पावल्या, बीजेपी सरकार एक मनशा कडेन पावल्या. एड्युकेशनल लोन मेळटा, जायते आमचे भुरगे तांकां घडना की हायर एड्युकेशनाक वचपाक तेंचे कडेन पयशे ना. पूण सरकार तांकां एड्युकेशनल लोन दिवन भायली तर तांकां भायल्या गांवांत तांकां स्कॉलरशीप मेळटा जाल्यार सरकार तांकां पे करता, वीच दे हॅव टू रिपे लेटर. पूण पयले सद्या कोणाचो आदार आहा तुका? असले व्हडले चिंतपी आमचो बाब मनोहर पर्रीकर, सर्गेस बाब मनोहर पर्रीकर, बारीक लोकांचे ताका प्रश्न, ताका दूख अनुभवताले. आनी अंडर ही प्रमोद सावंताक ताणें कोचिंग दिलो आनी आयज प्रमोद सावंतूय ते फुडें व्हरता. सो बीजेपी सरकार, बीजेपी पार्टी एक नंबर 1 पार्टी आसा आख्या वर्ल्डाक. इंडियेक चडशे स्टेट बीजेपी सरकार चलयता. आमी पयलें हालींच वेस्ट बेंगॉल कोणेच चिंतूंक ना ममता बॅनर्जी पडटली म्हणून. पूण ममता बॅनर्जीचो गव्हर्मेंट पडोन बीजेपी सरकाराचो गव्हर्मेंट जालो म्हणून. अशें करून एक स्टेट बीजेपीच्या सरकारा अंडर येयले आनी आमचो देश मजबूत जातलो. आमचो प्रायम मिनिस्टर PM मोदी आमकां खुबशीं भाशणां दिता ती आमी आयकतात आनी आमी तें दुसऱ्यांकूय सांगपाची गरज आसा. देव बरें करूं. म्हाका दिसता हांव चड उलयलें म्हणून तुमकां वाज येयलो म्हणून. हां, या तर आमी सगळ्यांनी मोठ्यान ताळी दिवया बीजेपी सरकाराक. ओके, आनी एक फावटी ताळयो दिवया आमी प्रमोद सावंताच्या सरकाराक. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. वंदे वंदे भारत माता की जय. भारत माता की जय. अनेक फावटी ताळयो दिवया आमी आमच्या बाब सिल्वेराक. कित्याक ह्या सांतांनी कॉन्स्टिट्युएन्सी बीजेपीचो झेंडो तो घेवन फुडें वयता. आनी एक फावटी ताळयो दिवया आमकां सगळ्यांक हांगासर आसलेल्यांक. ओके, जुने कार्यकर्ते, नवे कार्यकर्ते. थँक्यू. देव बरें करूं. फाटली बाय तुवें बऱ्यो स्किमी सारक्यो ताजी हें केली, रिविजन केलें स्किमीचें. हांव सगळ्यांत पयलीं मागता कांय सिनियर आमचे कार्यकर्ते आसात, बाब आमचे शशिकांत नायक आनी शशिकांत सावंत आनी श्याम सुंदर हांकां दोगांयकूय मागता पयले माचयेर येवन बसका घेयात फुडें. ना बसूंक जाय. तशेंच आमचे आनी सिनियर कार्यकर्ते, सिनियर हे आसात तांचे कडेन मागता बाबा आनंद वेर्लेकार जे आमचे पयलीं हे आशिल्ले तांणी येवन बसका घेवची. तशेंच आमचे बाय आनी कोण शुभदा आसा न्हू. आमचे अक्षय नायक आसा. अक्षय नायक ते आमचे पयलींचे युवा मोर्चाचे अध्यक्ष.
अक्षय नाईक आणि बसकर घेवची आता हांव मागतो आमच्या बा फ्रांसीस सिल्वे हाजे कडेन अध्यक्षाची नांव हाजे मोर्चाचे अध्यक्ष तांची नांव डिक्लेअर करपाक ताच्या पयलीं दोनूच उतरां हांव आमच्या बा प्रेमनाथ हांचे कडेन मागता येवन बसात बसका घ्या प्लीज. हांव सेंट्रल गव्हर्मेंट एम्प्लॉय आशिल्ल्या कारणान रिटायर जावच्या पयलीं हांव राजकारणान वयत नाशिल्लो, पडूंक ना. कित्याक हांव जाणा की जे गव्हर्मेंट आसा ते सरकारी हाजे गव्हर्मेंट जाता. पूण जेन्ना हांव भारतीय जनता पार्टीन आयलो ताजो हात धरून हांव भारतीय जनता पार्टीन आयलो. ताका हांव खूब लागींच्यान पळयला आनी चड लागींच्यान हांव चड इंप्रेस जालो जेन्ना तो 76 मतांनी जाका आमी पडला म्हणनात त्या मतांनी तो पडलो. पूण ताजी स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट इतली आशिल्ली की तो विचलीत जावंक ना खंय. तो म्हणटा ही गेम आमी ट्राय केली, आमी जिखले ना हें नशीब आमचें, पूण आमी नेक्स्ट टायम ट्राय करुया. आनी आपले कोण आपल्या ओपोजीट सुद्दां गेल्ले त्या लोकां कडेन सुद्दां ताणें वायटपण करूं ना केन्ना. तांच्या खांदार तांचे फ्रेंडशीप दवरून तांच्या खांदार हात घालून तो फुडें वचून चलता. आनी तुमकां सांगता की सिल्वेरान आपल्या कारकिर्दीन जेन्ना तो 4 फावट निवडून आयलो त्या कारकिर्दीन स्पोर्ट्स मिनिस्टरूय जालो, सिव्हिल सप्लायचो मिनिस्टर आशिल्लो. सगळ्या कारकिर्दीन ताणें कितलेशेच प्रोजेक्ट सांगता ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन तयार करून दवरले आनी पूर्णत्वाक व्हेले. आज जंय आमी बसल्यात तो सुद्दां प्रोजेक्ट तुमी सगळे जाणात की फ्रांसीस सिल्वेराची निर्मिती म्हणून. गोवा वेल्ल्या ही सुद्दां लास्ट ताची निर्मिती पंचायत घर बांदपाक, पूण इनोव्हेशनाक ताका मेळना हें दुर्भाग्य. म्हणून ही निर्मिती प्रत्येक कडेन ताणें करून दवरलेली आसा. तुम्ही जाणा पुलीस स्टेशना फाटल्यान ज्यो टँक आमकां उदक पुरयतात ताजी सुद्दां ताणें घातली. तोचे कितलेशेच प्रोजेक्ट ताणें केले, लोकांक बऱ्या भशेन दिले सगळ्यांक. आनी दुसरें म्हणटा तें बऱ्या भशेन लोकांक सगळ्यांक कोणूय जावं तो आपल्या दारान आयलो जाल्यार ताका ताजें बाबा दुख्ख कितें आसा, ताजें कितें प्रॉब्लेम आसा, ताका कशें तरेन सोडोवंक मेळटा हें तो पळयता. ह्या खातीर म्हाका पुराय खात्री आसा आनी तुमकांय सगळ्यांक खात्री आसा की तुमी जे काम करपी आसात, जे मोर्चाचे आसात, सगळे कार्यकर्ते आसात ते ह्या खेपे फ्रांसीस सिल्वेराक तिकेट दिवन निवडून हाडपाचें स्वप्न तुमी पळयतात आनी हाडटले. हांव चड वेळ घेना कारण तुमी प्रत्येक जाण ताका पर्सनली वळखतात. हांवें कितलें उलयलो म्हणून ताचे परस तुमी चड ताका वळखतात. तेन्ना हांव मागता ह्या वेळार फ्रांसीस सिल्वेरा कडेन की तूं आतां 4 जाणांची नांवां डिक्लेअर कर जे मोर्चा आमी करतात आनी आमी आर द फर्स्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी ही हातून ते आमी हे मोर्चा आतां इन्स्टॉल करतात. सो 4 जाणांची नांवां डिक्लेअर कर. फुडली नांवां डिक्लेअर करतलो टीव्हीची बाब शशिकांत. ना फक्त डिक्लेअर कर, उलयतलो मागीर. गुड इव्हनिंग सगळ्यांक देव बरें सांगता उलयता. आयज आमी सांत आंद्रे मतदार संघांतले बीजेपीचे 4 मोर्चा डिक्लेअर करतात. आनी हो पयलो मोर्चा ओबीसी मोर्चा एक, दुसरो मायनॉरिटी मोर्चा, तिसरो एसटी मोर्चा आणि चौथो किसान मोर्चा. आणि हितून आम्ही सगळ्यांनी बसून आमचे सांत आंद्रे मंडळ जे आसात इन्क्लुडिंग सिनियर कार्यकर्ते आम्ही डिस्कस करून 4 जाण बरे काम करपी जायते सोशल वर्कर जे आसात, सोशलान आसात, पण सरपंच आसात, पंच आसात,
प्रेसिडेंट आसात, चेअरमॅन आसात, आमी तांकां आयज 4 मोर्चा हेंची डिक्लेरेशन करतात. पयलो जावन आसा ओबीसीचो मोर्चा. हाचो डोंगरीचो एक्स सरपंच आनी आमचो सगळ्यांचो इश्ट म्हणल्यार जाता बाब अजित बकार. दुसरो आसा आमचो मायनॉरिटीचो मोर्चाचो अध्यक्ष आमी काडलेलो आसा. आमचो सगळ्यांचो इश्ट एक्स सरपंच, एक्स डेप्युटी सरपंच आनी आल्फोन्सो केटरर्स, हेका तुमी सगळे वळखतात, बाब सुप्रेम आल्फोन्सो. तिसरो आसा एक कोडेगांव बिझनेसमॅन, एक्स सरपंच कुर्का बांबोलीचो आमचो इश्ट बाब गणेश्याम वेर्णेकार, एसटी मोर्चाचो अध्यक्ष. चौथो आसा किसान मोर्चा, एक बरो सोशल वर्कर, सिनियर लीडर म्हणल्यार जाता. चेअरमॅन जायत्या हेजे आमचे माणसो आसात. हाजनाचो चेअरमॅन बाब जयंत शिरोडकार, किसान मोर्चाचो अध्यक्ष. आमचे जनरल सेक्रेटरी शशिकांत नायक हाच्या लागीं की तेंच्यांनी 4वी मोर्चा आसा तेजी कमिटी डिक्लेअर. काही पयलीं हांव मागता म्हणजे आमचे सिनियर लिडर आसा तांचे कडेन श्यामसुंदर फडटे हांकां आमच्या तुषार गोरकारान बुके दिवचो आनी शशिकांत नायक, शशिकांत सावंत, सॉरी, तशेंच आमचे आनंद गर्देकार, अक्षय नाईक आणि आता मागता आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब श्री शशिकांत नायक हांचे कडेन, शशिकांत सावंत हांचे कडेन, शशिकांत नायक हांचे कडेन. आता हांव रिक्वेस्ट करता जे पळय तुका मोर्चा इन्स्टॉलेशन सेरेमनी हांगसर जाल्ली आसा, मोर्चा अध्यक्षांची नांव घेतलेली आसा आनी इतर तेंचे वांगडी आसा तेंची एकट्याची नांव घेता. तेंच्यांनी हांगसर पुष्प घेवन आपले हें करचें. तर पयले सुवातेर हांव वायस प्रेसिडेंट रवींद्र पेडणेकर हेका रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी मागीर येवपाक आपले पुष्प घेवन वचपाक. रवींद्र पेडणेकर.
पेडणेकर, वाइस प्रेसिडेंट समीर नाईक डोंगरी. भोगावचा ओबीसी मोर्चा वाइस प्रेसिडेंट रवींद्र पेडणेकर, वाइस प्रेसिडेंट समीर नाईक डोंगरी. रिक्वेस्ट करता हूं आचार्य उभा. जनरल सेक्रेटरी राजेंद्र नाईक, राजेंद्र नाईक. दुसरे जनरल सेक्रेटरी तेमी नाईक, तेमी नाईक. मागीर सेक्रेटरी देवेंद्र आडपईकर, दुसरे सेक्रेटरी अंकुश चारी, अंकुश चारी. आणि टीमीचे मेंबर ओबीसी मोर्चाचे एल्विस सिक्वेरा, संतोष नाईक, सनीश नाईक, समीर नाईक, अर्नाल्ड डिसोजा, दुर्गादास पर्वतकर, नितीन चारी, दिवेश सावंत आणि श्यामू बगाल. दुसरो मोर्चा इंस्टॉलेशन एसटी मोर्चा, एसटी मोर्चा वाइस प्रेसिडेंट सूरज अडकुणकर, वाइस प्रेसिडेंट चामुंडेश्वर कुंकळकर, जनरल सेक्रेटरी रत्नाकर गावस, सेकंड जनरल सेक्रेटरी नागेश फर्नांडिस, ट्रेजरर केदार गावस, सेक्रेटरी चेतन नरवेकर, दुसरो सेक्रेटरी लक्षदीप गावस, आणि इतर मेंबर अनुप शिरोडकर, सतीश गावस, अनिकेत मुरगावकर, चेतन गावस मेंबर आणि कृष्णा शिरोडकर.
कृष्णा शिरोडकर. मायनॉरिटी मोर्चा वाइस प्रेसिडेंट जोएल गोन्साल्विस. अमिलो रॉड्रिगेज, मोहम्मद साइद करागली, धवल करूर, मदन साइद जिद्दी, आणि चौथो आसा किसान मोर्चा प्रेसिडेंट जयंतान गेला सुभाष शिरोडकर वाइस प्रेसिडेंट, सुभाष शिरोडकर वाइस प्रेसिडेंट, आनंद नाईक वाइस प्रेसिडेंट, रत्नाकर नाईक जनरल सेक्रेटरी, रत्नाकर नाईक मेंबर आणि जनरल सेक्रेटरी दोघे येऊन म्हणत. प्रकाश गावस सेकंड जनरल सेक्रेटरी, प्रकाश गावस. प्रकाश गावस. अभितो कुरैया सेक्रेटरी, अभितो. अग्नेलो कुरैया दूसरा सेक्रेटरी, डोमिनिक डायस मेंबर, नवीन पालकर, नरेश आरुस्कर, प्रेमानंद शिरोडकर, आणि गोकुलदास नाईक. अनूप शिरोडकर एसटी. याशिवाय चारही मोर्चांचे मेंबर्स, अध्यक्ष आणि मेंबर्स भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा डॉक्टर प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. डॉक्टर प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. मोदी जी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. मोदी जी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. सर सिल्वेरा तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. सर सिल्वेरा तुम आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ हैं. धन्यवाद. आमचे घेना आमचे MLA आताचे MLA आणि फुडले MLA फ्रांसिस सिल्वेर आताचे MLA इतले खातीर आमी अजुनूय म्हणटात की 76 मतांनी पडप कांयच न्ही. इट इज एज गुड एज विन. आणि त्या खातीर आज आमचे सिल्वेर बाबा तितलोच मान आसा आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आनी सगळ्या कडेन जंय वतात तांची कामां जातात.
देखून हांव म्हणटा सदांच की आमचो MLA आनी फुडलो MLA बाब फ्रांसीस दिब्रा हाका उलोवपाक सांगता दवरूंक ना. सगळ्यांक तुमकां आनीक फावट देव बरें सांग आवडटा गुड इवनिंग म्हणटा. आयज आमचे सात आंध्रे मतदारसंघांतले 4 मोर्चा डिक्लेअर झालेले आसात. टोटल आमचे सात आंध्रे मतदारसंघांतले 7 मोर्चा असले. BJP यूथ मोर्चा आम्ही काढलो. आता आमचो प्रेसिडेंट दिगंत नायक जालो. दुसरो आमचे महिला मोर्चा हो काढलेले आसा बाय सोनिया नाईक आमच्या मतदारसंघातले जाले. पयलो म्हणल्यार आमचो BJPचे मंडळाचो प्रेसिडेंट बाब तुषार नाईक, तुषार बोरकार. आणि आयज 4 मोर्चा आयज काढलेले आसात. तुम्ही सगळ्यांनी पळयलेले आसात. मायनॉरिटी मोर्चा, OBC मोर्चा, ST मोर्चा आणि किसान मोर्चा. चारूय प्रेसिडेंट एक आमचो OBCचो मोर्चा बाब अजित बत्तल, मायनॉरिटीचो मोर्चाचो प्रेसिडेंट बाब सुप्रेनो आफोन्सो, किसान मोर्चाचो प्रेसिडेंट बाब जयंत शिरोडकर आणि चौथो STचो मोर्चा बाब गणेशम वेणेकर. आणि आयज ह्या मोर्चाक आमचे मध्ये तुम्ही सगळे आमचे BJPचे कार्यकर्त्या वर्कर्स हिंगा हाजीर आसात. आणि मेन सिनियर लिडर्स जे आमचे BJPचे आम्ही तरी BJP न्यू येयले. ही BJP आमच्या सात आंध्रे मतदारसंघात आणि आमच्या गोंयांत जे आमचे सात आंध्रे मतदारसंघात घडोवन हाडिल्ली आसात. पूण स्ट्रॉंग लिडर्स आसात. आमचे मध्ये सगळ्यांचो इश्ट डॉक्टर अविनाश काकणकर कामात आसा, सिनियर लिडर्स. दुसरे आमचे मॅडम ऑड्री मिनेझीस. ही पार्टी तांणी मजबूत घडोवन दवरलेली आसा. तिसरे आमचे श्याम सुंदर पट्टे आमचो नेवरेचो गांवचो सिनियर. सो तो आमकां सदांच दिश्टी पडटा. आतां स्टेटीचो वायस प्रेसिडेंट जाल्लो आसा OBCचो बाब शशिकांत सावंत. दुसरे ह्या सिनियर लिडर्स आसात. आणि आमकां आमच्या BJP पार्टीन आमकां एक खोडेगांत एक आमकां प्रभारी दिलेलो आसा. पयले आमचे इश्ट आसले प्रभारी बाब सिद्धार्थ कोकरेकर. तो जायतो आतां बिजी दुसरे कामाक पडलेलो आसा स्टेटीन. आनी आमकां एक बरो सिनियर कार्यकर्तो, सिनियर BJPचो लिडर जे आमचे सर्केस्त आमचे मदें ना मनोहर पर्रीकार ताजे वांगडा आसलो. बाब आमचो पुंडलीक राव देसाय. ताका सगळ्यांनी ताळी वाजची आमकां काम करपाक आमकां संदी मेळलेली आसा. तेच बरोबर आमचे मदें बार्बर आसात जे आमचे मंडळाचो प्रेसिडेंट तुषार बोरकार, बाब आमचे सारिका बोरकार येवपी फुडें. आमचो रवींद्र बोरकार आसा. हे सिनियर कार्यकर्ते, सिनियर लिडर्स. तशेंच आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब शशिकांत सावंत, शशिकांत नायक. बाब आमचो इश्ट सगळ्यांचो एक्स मंडळाचो प्रेसिडेंट बाब आनंद वेंदेकर, एक्स यूथ प्रेसिडेंट बाब आमचे अक्षय नायक. आमचे सिनियर कार्यकर्ते बाब सरपंच बाब आमचे प्रेमनाथ शिरोडकर.
हांगा जायते सरपंच दिश्टी पडटात. आदित्य नेवरेचो सरपंच आसा, जे आमचे सुवर्णा कुंकलीकार सरपंच आसा, श्रीराम पालेचे पंचायत मेंबर्स आसात, फ्रांसिस्को डिसोजा बाकीचे सरपंच आसात. आमचे सॅली कांय कारणाक लागून पावंक ना, एमर्जन्सी जाली आनी हांव तुमकां इल्लोसो वेळ आमकां जालो, म्हाका टायम जालो येवपाक. आमी अशी 7 पयले पावपाचे. आमचो एक सगळ्यांचो इश्ट यूथ BJPचो प्रेसिडेंट पब्लिकन नायक तुमचे मदें ना, ताजो डॅडी बरो सिरियस आसा म्हणून आमी उरले आनी मेडिकल अशें उरले आमी हॉस्पिटलान, ताका लागून आमकां लेट जालो. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक जे आमचे BJPचे सगळे मंडळाचे मेंबर्स, बूथ प्रेसिडेंट आसात, मेन वर्कर्स आसात, महिलास आसात, तुमकां हांव कार्ड सांगतां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज तुमी इल्ल्याशा उतरात परत परत आमी तुमकां मिटिंगेक आपयतात, खंय तरी मिटींग आसली, खंय तरी आमचे BJPचे बूथ आमी मजबूत करपाक सगळ्या बुथांनी काडलेले आसात कमिटी. 27 कमिटी आयज आमी काडलेले आसात. 37 बूथ आमच्या मतदारसंघात आसात आनी सगळ्यांनी एकठांय जावन एक बूथ कमिटी काडलेली आसात, मजबूत आमी करपाक सोदतात. हांव तुमकां सगळ्यांक जे बूथ प्रेसिडेंटाक, जे सगळे वॉर्ड वायज आसात, बुथांचे मेन सगळे लिडर्स आसात, तांकां आनी थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे आमचे मंडळ बरेच खूब आवडटात. आमच्या मतदारसंघात BJPचो परत पावटो फुलोवपाक, परत BJPचे कमल आमच्या मतदारसंघात फुलोवपाक. आनी हांव जाणा की आमचे सगळे लिडर्स आसात, सिनियर कार्यकर्ते आसात, नेटान वावुरतात. आनी आमचे मेन आतां सगळे यूथ आसात, महिलास आसात, सगळीं बरे भाशेन वावुरतात. हांव जाणा तुमी BJP खातीर सगळे वावुरतात. आमच्या मतदारसंघात परत BJPचो पावटो, जो आमचो BJPचे लोटस परत येतले जाल्यार हें तुमकडेन सगळे कडेन आसा. सगळे आमचे BJPचे वर्कर्स आसात, वर्करां कडेन आसात. मेन आमचे जायते जाणी काय वेल विशेस आसात, ते कडेन आसात. हांव मागता आनीक फावट सगळे कडेन जे आयज मोर्चे आयज आमी काडलेले आसात, 4 मोर्चे काडलेले आसात, तांकांय हांव शेबासकी वरवी दिता. बाब अजीत बकला, बाब सुप्रिया रापोणचूक, बाब आमचे जयंत शिरोडकर आनी चवथो आमचो घनश्याम वेर्णेकार. हे 4 मोर्चांचे तुमी आमचे मतदारसंघात फुडाराक बरे भशेन काम करपाक. जे आमचे सगळे कम्युनिटीज आसात, OBC आसात, ST आसात, किसान मोर्चा आसात आनी मायनॉरिटी आसात, जे आमचे कितें इश्यू आसतले आमच्या मतदारसंघात, जे आमकां इस्किमे मेळपाक आसतले, ते इस्किमी आमच्या मतदारसंघात कशे भाशेन आमी दिवपाक फुडें सरपाक जाय. जायते सरकारा कडेन इस्किमी आसात, डिफरंट इस्किमी आमच्या ह्या कम्युनिटीक आसात. सगळे कम्युनिटी ST, मायनॉरिटी, OBC, किसान मोर्चा, किसान, जे आमी सगळ्या आमच्या जायत्या मतदारसंघात डिफरंट आमचे लोक आसात, सगळे कम्युनिटीचो लोक आसात. हांव मागता सगळे कडेन जे आमचे हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान जे आमी आसात, सदांच एकवटान रावपाक, सदांच शांती आनी मोग आमच्या मतदारसंघात आसूंक जाय. आमचे कसलेच डिफरन्सीस आमी घेवपाक नाका. आमकडे कोणूय कितें वायट आसत जाल्यार हांव मागता आमच्या सगळ्या मंडळाच्या मेंबर्सां कडेन, जावं बूथ प्रेसिडेंटा कडेन, जावं वर्करां कडेन आमी डिफरन्सीस सोडया आनी आमी तांकां BJPन परत हाडपाक जाता तितलो वोट आमच्या मतदारसंघात आमी BJPचो वोट वाडोवया. हांव तुमचे कडेन सगळे कडेन ह्या मोर्चे आसा तितले कडेन जे आमी सगळे वर्कर्स आसात तितले कडेन आनीक फावट परत रिक्वेस्ट करता. जायते इश्यू आसतले, जायते आमच्या मतदारसंघात कामां पेंडींग उरलेलीं आसतलीं. खंयचेय कोणाकूय कितें आसलें जाल्यार आमकांय तुमी सांगचें
आमी सरकारा कडेन वचपाक जाय. जे मिनिस्टर आसात, चीफ मिनिस्टर आसात, जे आमचे पार्टीचे लिडर्स आसात, कसले इश्यू आसत जाल्यार आमी आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन वचपाची गरज आसा. आनी हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां, केन्नाय खंयच्याय टायमार तुमी आमचे कडेन येयले जाल्यार आमी तुमच्या सांगाताक आसतले, तुमच्या बरोबर आसतले आनी आमच्या मतदारसंघांतले जी ही आमची BJP पार्टी आसा, फुडाराक आमी फुडाराक म्हण आतां सदांच एकवटान रावन काम करया आनी BJPचो बावटो आनी आमच्या मतदारसंघात BJPचें काम आमी वाडोवया. थोड्या दिसांनी जावं डिसेंबर नाजाल्यार 27 हें इलेक्शन येवपाचें आसात. नेटान काम करया, नेटान BJP आमी उलोवया परत. मागता सगळ्या सिनियरा कडेन, जी आमची सिनियर आसात, सगळीं तुमी आमकां काम करपाक तुमचो आमकां आदार जावच पडटलो. जे आमचे श्याम सुंदर आसात, जे आमचे शशिकांत सावंत आसात, दोतोर आमचो सगळ्यांचो लिडर आसा, जे आमचे वॉटर विलेजीस, आमचो सरपंच, आमचो प्रेमनाथ आनी तुमी सगळे जायते हिंगा लिडर्स आसात, सगळे BJPचे. मागता एकठांय रावया, एकवटान काम करया आनी परत आनीक पाव BJPचो बावटो, BJPचो फ्लॅग, जे आमचो लोटस आसा, सांतांदर मतदारसंघात उलोवया. कसलेय डिफरन्सीस आसल्यार तुमी आमकां सांगचे, कितेंय काम आसल्यार आमकां सांगचे. आनी हांव थँक्यू म्हणटा आनीक पाव तुमकां सगल्यांक. आयज तुमी इतल्या नेटान हे आयज मोर्चे आमी डिक्लेअर करतात, तांकां तुमी येयले. आमी इतलेशे उतराक तुमकां आपयले आनी सदांच तुमी येतात. केन्नाय कितेंय सांगलें जाल्यार ना कोणूच म्हणना. कसले एमर्जन्सी आसल्यार पावना म्हणटात. कोणूच यूथ आसात, मायनर्स आसात, आमच्या इतलेशे उतराक जे आमच्या मंडळान आपयले, आमी आपयले जाल्यार इतलेशे उतराक तुमी येता म्हूण आनीक फावट तुमकां थँक्यू म्हणटा, देव बरें कर म्हणटा. आनी सगळे गोंयचे जी आमची लिडर्स दोतोर म्हणटा परत आनीक फावट जे आमचे रोविंद बरकर आसात, सारिता बरकर आसात, हेणी पार्टी दवरलेली आसात. आनी आमकां एक बरो प्रभारी मेळ्ळो आसा. डेली तो आमकां परत परत विचारता, खंय पावला खंय पावला. बरेंच हें विचारता म्हूण आमकां एक बरो नेट मेळटा आनी नेटान आमकां काम करपाक आमी फुडें सरतात. कित्याक कोणाचें बॅकींग आसलें म्हणटच परत परत फोन केलो, परत परत विचारलें जाल्यार बरेंच काम फुडें पावता. आमी सदांच म्हणटात, आमच्या मतदारसंघांतले सगळे आमी भुरग्यांक म्हणटात, कसलेंय काम आसल्यार तुमी म्हाका परत परत फोन करात, याद करात, उगडास करात, जाल्यारच काम लागीं पावता. कोण एक फावट येयलो जाल्यार आयज येता आनी म्हयन्यान उगडास करता, तेन्ना आमी म्हणटात बाबा तुमी उगडास करपाक जाय जाल्यारच काम पास जाता. अशेंच आमच्या मतदारसंघांतल्या आनीक फावट सगळ्यांक सांतांद्रे मतदारसंघांतल्या सगळ्यांक जे BJP बूथ प्रेसिडेंट आसा, BJP आमचे सगळे मंडळ आसात, एक्टीव मेंबर आसात, सिनियर कार्यकर्ते आसात, तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. कित्याक आमी सगळे एकवटान रावया आनी आमचे परत BJP बावटो, BJP लोटस आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघात उलोवया. तुमी सगळे एकवटान रावले जाल्यारूच आमकां सांतांद्रे मतदारसंघात परत एक फावट आमची सांतांद्रे मतदारसंघात हे जिखून येवपाची इजी जातली. आमी जाणात सर्वे केल्या ते प्रमाणे गोंयभर 30 सिटां येतलीच, हातून दुबाव ना. सगळ्यांनी मनात धरचें, पॉझिटीव घेवया. 30 सिटां आमच्या गोंयांत येतलीच आनी 31 येतले जाल्यार तुमकडे सगळे कडेन आसा. 31 प्लस करुया, 1 प्लस करुया आनी सांतांद्रे मतदारसंघांतले BJP सीट जिखोवन दिवया. सगळे आमच्या सरकारा कडेन आसा, BJP बूथ प्रेसिडेंट आसा ते कडेन आसात, मंडळा कडेन आसात, महिला कडेन आसात आनी युथा कडेन आसात. आनीक फावट सगळ्यांक आनीक फावट तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच प्रेस पावंकूय कित्याक तुमी आयज येयलेले आसात आनी आनीक फावट पुंडलीक राव देसाय आमचो BJPचो मंडळ जो आमचे प्रभारी आसात ताका, कित्याक तो आमकां नेट दिता म्हूण आमी आनीकूय फुडें सरतात. आनीक फावट सगळ्या मोर्च्या प्रेसिडेंटांक तुमी बरे भाशेन फुडें आयज जे
कमिटी आमी काडिल्ली आसा कमिटी मेंबर्सांकूय हांव थँक्यू म्हणटा बरे भाशेन फुडाराक चारूय कमिटी आसात तेणी काम करपाक आमच्या सांगांत मतदारसंघात लोकांक इजी जाता ते भाशेन आमी काम करून दिवया आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा देवाचो आशिर्वाद सायबिणीचो आशिर्वाद तुमचेर आनी आमचे सगळ्यांचेर पडचो म्हणून म्हाका देव बरें देव बरें करूं. फुडल्या सुवातेर शशिकांत नायक वोट ऑफ थँक्स करतलो पूण ताचे पयलीं आमचे हांगा केदार गांव जे जनरल सेक्रेटरी आसा ते आयिल्ले आसात तांकां शॉल आनी फुलां दिवन केदार गांव आणि ओव्हर टू शशिकांत नाईक. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो भारतीय जनता पार्टीचा जय हो सिल्वेर साहब तुम आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं सिल्वेर साहब तुम आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ हैं. आयच्या दिसा 4 मोर्चा इन्स्टॉलेशन सेरेमनी आमचेर आतां पार पडलेली आसा. सगळे मोर्चा अध्यक्ष आणि त्यांचे वांगडी सगळ्यांचे अभिनंदन. त्यार पयलीं वोट ऑफ थँक्स करचे पयलीं कोणाकूय कितें क्वेश्चन विचारपाचें आसा कोणाकूय कितें उलोवपाचें आसा जाल्यार तांकां एक संदी आसा ते उलोवंक शकता आपले विचार मांडूंक शकता. सांतागड मतदारसंघाच्या जे 4 मोर्चा याची निवड झाली आसा आणि या बैठकीत आमचे मध्ये उपस्थित मदरबाई ह्याच्या तालमीत वाढलेले त्याच्याबरोबर कितलीशे वर्सां काम केले आमचे प्रभारी श्री पुंडलिकराव देसाय, आमचे सिनियर कार्यकर्ते डॉक्टर अविनाश कामत धाकणकर, आमचे या भागातले माजी आमदार आणि आताचे लीडर श्री फ्रांसिस सिल्वेरा, मंडळाचे अध्यक्ष श्री तुषार बोरकर, ऑर्डी विलेजीस शिरीष लवंदे, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे माजी अध्यक्ष, आताचे जे निवडून आयिल्ले ते सगळे मोर्चाचे अध्यक्ष, त्यांचे सगळे ऑफिसर्स आणि मोठ्या संख्येन उपस्थित आशिल्ले भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आणि हितचिंतक. तुमकां सगळ्यांना खबर आसा की येता त्या डिसेंबर जानेवारी हाच्या पयलीं हे आमचे इलेक्शन जावपाचें आसा आणि भारतीय जनता पार्टी अशी पार्टी आसा की इलेक्शना टायमार भायर सरना सबंद वर्स पयलीं तांची तयारी चालू आसता. ते तरेन आमच्या सबंद गोंयांत जे आमचे मुख्यमंत्री आसात डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वाखाला जे कितें आमचे सगळे मंत्रिमंडळ आसा तांचें काम तुमी सगळ्यांनी कळयलें आसा आनी म्हाका सांगपाक उमेद दिसता म्हणल्यार आमचे जे लिडर आसा फ्रांसीस सिल्वेर हांचो पर्टिक्युलरली जे आमचे मुख्यमंत्री आसात प्रमोद सावंत हांचे कडेन घनिश्ट संबंद आसात. त्याच बरोबर बाकीचे जे मंत्रिमंडळाचे सहकारी आसात तांचे कडेन तांचो बरो संपर्क आसा आनी ह्या संपर्काच्या आदारान म्हाका सांगपाक खूब उमेद दिसता गेले 4-5 वर्सां पयलीं 4-5 वर्सांनी ताणें जवळ जवळ 250 ते 300 जॉब आमच्या सांतानाय मतदारसंघात दिल्ले आसा. सगळ्यांक म्हाका खबर आसा तातूंत प्रामुख्यान 22 नर्सीस ह्या सांतानाय मतदारसंघात आयिल्ले आसा हे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. त्याच बरोबर कितलेशे तरुण भुरगे जे PSI जाल्ले आसा, इंजिनियर जाल्ले आसा, MTS जाल्ले आसा, अकाउंट्स क्लार्क जाल्ले आसा, अकाउंट्स असिस्टंट जाल्ले आसा. अशे तरेन आमच्या सिल्वर बाबान आमच्या ह्या मतदारसंघात खुबशे तरुण हांकां उद्योग काम दिल्लें आसा. त्याच बरोबर वेगवेगळ्यो स्किमी ह्यो तेंच्या मार्फत आज जाल्ल्यो आसा. त्याच बरोबर सांगपाक उमेद दिसता हेजे व्हडले जे हॉल आसा ते आमदार आसतना
JSIDCच्या मार्फत ताणें हॉल बांदिल्ले आसा. त्या बरोबर आमचे भाटयेचे हॉल आनी कितलेशे व्हडले व्हडले प्रोग्राम आमचे प्रोजेक्ट तांच्या वांगडा जाल्ले आसा. आनी हें जे गोंयांत जे सरकार आमचें चलता तें डबल इंजीन सरकार आसा. आनी म्हाका उमेद दिसता की सबंद गोंयांत जे कितें डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा तातूंत प्रामुख्यान जो वांटो आसा तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आसा, मोदीचो आसा. हालींच तेंच्यांनी कितलेशे आमकां मदत जाहीर केल्ली आसा. त्या बरोबर कदंबा महामंडळ जें आसा ताका तेंच्यांनी 200 नवे बसेस हाडपाचें आमकां दिवपाचें प्रॉमीस केल्लें आसा. आनी एक खुशीची खबर म्हटल्यार जे आमचे सुपर स्पेशलिटी जे हॉस्पिटल तांच्यांनी बांदलां त्या मोदीच्या सहकार्यान, तर म्हाका दिसता की ते आमचे जे गोंयची जी प्रायवेट हॉस्पिटल आसा तांकां फाटीं घालपा सारकी अशी थंय सोय केल्लेली आसा. अशी थंय इतले तांकां बरे तरेन ते डॉक्टर सगळे जे हे आसात स्टाफ आसात ते त्या सुपर हॉस्पिटलांत, तशेंच जे गोवा मेडिकल कॉलेज आसा तातूंतय बरे तरेन सर्वीस दितात. आतां तुमकां खबर आसा की काँग्रेसच्या टायमार गोंयांत आमचे दोतोर खबर आसलेली फक्त 75 सीट्स आसले, 50 का 75 सीट्स आसले. आतां म्हणून तांच्यांनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान 200-250 सीट केल्ली आसा. तेन्ना आमचे मेडिकलाक जे भुरगे आसा तांकां बरी तांची सोय जाल्ली आसा. त्याच बरोबर जे हायर एज्युकेशन आसा, हायर एज्युकेशनाक आमच्या सरकारान कितलेशे मदत केल्ली आसा. कितलेशे तरुण भुरगे आमचे त्या स्किमीचो लाभ घेतात. ज्यो बाकीच्यो स्किमी आसा, घरा आदार, लाडली लक्ष्मी, ज्यो मनोरमायन केल्ल्यो त्यो सगळ्यो चालूच आसात. आनी आतां जे एक बोर्ड पळयलो हांवें ओल्ड गोवा सायडीक की जे DDSY हे जे हे आसा स्कीम आसा तातूंतल्यान जवळ जवळ 1,35,000 लोकांक सुविधा मेळिल्ली आसा. आनी 4,000 कितलेशे कोटी खर्च केल्लो आसा गव्हर्मेंटान, गोवा गव्हर्मेंटान. अशे तरेन सगळ्या मळाचेर आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणा, एज्युकेशन म्हणा, स्पोर्ट्स म्हणा, ह्या सगळ्या मळाचेर आमच्या सरकारान सगळे तरेच्यो सुविधा केल्ल्यो आसा आनी खुबशें काम केल्लें आसा. हें केंद्र सरकारच्या सहकार्यान. हांव तुमचे कडेन उलो मारतां की गेल्या इलेक्शनाक आमी फक्त 76 मतांनी हारले. थोडीशी आमची मिस्टेक जाली. ह्यो मिस्टेकी आमकां सुदारपाची गरज आसा. हांव आमचे सिनियर कार्यकर्ते आसात सगळे तांकां उलो मारतां की आतां जे फुडलें इलेक्शन जातलें 27 त्या इलेक्शनाक आमचे मदीं कितें डिफरन्सीस आसत, कितें हे आसात ते आमी विसरुया आनी ह्या इलेक्शनाक आमी सगळे वावुरुया. आतां हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांक उलो मारता ज्यो आतां कार्यकर्ते वेगवेगळ्यो समिती जाल्ल्यो आसा. ह्या समितीचे सगळे पदाधिकारी हांचे कडेन हांव मागतां, विनंती करतां की आमी बऱ्या नेटान काम करुया. फाटले फाटी जे कितें चुको जाल्ल्यो आसात ते आमी सुदरुया आनी आमचे सिल्वर बाब जे ह्या इलेक्शन उबे रावले तांकां आमी भोवमतान निवडून हाडुया. इतलें सांगून हांव 4 शब्द सोंपयतां. धन्यवाद. जय हिंद, जय गोवा. धन्यवाद बाब शशिकांत सावंत. तर फुडले सुवातेर सगळ्यांनी एक विनंती. आतां जवळ जवळ 3 वरां जालीं प्रोग्रामाक सगळें आसा. सगळ्यांक भूक लागली आसतली, कितें खायचें दिसना आसतलें. रिफ्रेशमेंटाची वेवस्था केल्ली आसा. भायर सरता आसतना सकयल आपणे एक टिफीन आपणे आनी भायर सरप विनंती. दुसरे सुवातेर जे पळय तुका आतां मोर्चा इन्स्टॉलेशन जाला सेरेमनीक, ते मोर्चाचे इन्चार्ज सगळे मेंबर्स तेंच्यांनी वोट ऑफ थँक्स जाले म्हणटकूच मातशे फोटो एका सेशनाक आमचो उबे रावचे. माचयेर उपस्थित आमचे ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ अशे कार्यकर्ते दोतोर धाकणकर, आमचे श्यामसुंदर फडते सर, शशिकांत सावंत सर, प्रेमनाथ शिरोडकर आणि आमचे इतर तुका श्रेष्ठ कार्यकर्ते